सनद बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स. घर स्वप्ना पलीकडचे. फ्लॅट प्राइसेस स्टार्टिंग at just 14.5 lakh near Dodamark Court, 800 meters from Goa Maharashtra border. आणि हो मत निवळपाक परत एकदा मतांचोच वापर करचो पडटा. म्हणजे आमी सगळ्यांक लक्षात धरपाक जाय, आमकां ताकद आसा ती मतांतल्यानच आमी सगळे एक्सप्रेस करूं शकता. एक दीस आमी राजा, बाकीचे दीस आमी लाचार. बाकीचे सगळे म्हणजे ती 4 वर्सां 364 दीस आमी लाचार. आमकां सगळ्यांक भिवचें पडटा. सरकाराक भिवचें पडटा, आमदारांक भिवचें पडटा, मंत्र्यांक भिवचें पडटा, मुख्यमंत्र्यांक भिवचें पडटा, सगळ्यांक भिवचें पडटा. पूण तो एक दीस हालींच एक कोण तरी फेसबुकाचेर एक बरें घालां, तातूंत तो म्हणटा बकरो आसा तो 20,000 विकता आनी कितें दुकोर सुद्दां 3,000 विकता आनी आमचे मतदार मात आमी 500 रुपयाक आनी 1000 रुपया आमकां विकता. म्हणजे दुकरा परस आमची किंमत कमी काय कितें? म्हणजे विचार करपा सारकी गोश्ट आसा. आणि म्हणून आमी सगळ्यांनी जागरूक रावपाक जाय. ह्या ग्लोबल वॉर्मिंगच्या निमतान आमी सगळ्या एक कडेन आयिल्ले आसा. ग्लोबल वॉर्मिंग जावचें न्ही ह्या खातीर कितें कितें करपाक जाय, प्रत्येकान विचार करपाक जाय, कलेक्टिवली विचार करपाक जाय, गांव म्हणून विचार करपाक जाय, सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. आणि म्हणून सरकाराचेर विश्वास तर दवरपाचो ना, कारण सरकार सत्तेर आयलें की तें सगळें विसरतात. कोणें तरी सरकाराचें वर्णन केलां. सरकार म्हणल्यार कितें? सरकार म्हणल्यार रस्त्यार मदीं बशिल्लो रेडो. आता कित्या खातीर तुम्ही पळयात, तुम्ही आता हायवेन वेतात, स्कुटरीन वेतात, मोटारीन वेतात, कशें तरी वेतात आनी मदीं तो रेडो बशिल्लो आसा. जाल्यार तुमी कितें करचें पडटा? हॉर्न मारता, हॅट करता, पूण तसोच तो रेडो उठना रस्त्या वयलो. तुवें गाडयेंतल्यान किंवा मोटरसायकल वयल्यान देंवचो पडटा आनी ती शेपडी पिवची पडटा. सरकाराचें अशेंच आसा आनी शेपडी पिवपाची काम ही 5 वर्सांनी एकदांच करपाची आसता. आणि ती ताकद आमकां सगळ्यांक कळूंक जाय. आमी ती शक्ती आमचे कडेन दवरपाक जाय. त्या खातीर आमी कोणाक आमकां विकूंक जायना, आमी लाचार जावपाक जायना. ह्या खातीर कोणा कडेन झगडपाची गरज ना, पूण मुद्द्याचेर झगडपाक हरकत ना, मारामारी करपाची गरज ना. म्हाका उलोवपाची संदी दिली, तुमी आयकलें, ह्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू सर. आमकां सगळ्यांनी बरें मार्गदर्शन केलें त्याच्या बद्दल. नेक्स्ट आमचो स्पीकर आसा प्रोफेसर प्रज्वल साकरदांडे. ते डेम्पे कॉलेजीन प्रोफेसर आसा मिरामार. ही इज हिस्टोरियन, हेरिटेज लवर, एनवायरमेंटलिस्ट. प्रोफेसर सगळीं उठात, सगळे गोंयकार तरणाटी आसात ते उठून आमकां आदार दियात आनी हे पासत गोंयचें गोंयकारपण राखपाक तयार जावात. हांव तुमकडे इतलें मागून तुमकां सांगता, हो वगत भायर सरपाचो, हो वगत आमचेर येयला तो सांबाळपाचो आनी आख्खें गोंय आमगेलें सांबाळपाचो हो टायम. हे धनीधर गोव्हर्मेंट आहा तो काबार करून उडोवपाचो दिता आमकां. तरणाटी सगळे तरणाट्यांचो आवाज जाय, ती गोंयचो आवाज सगळे गोंय आमकां जाय. गोंयचें आमी सांबाळूंक जाय आनी त्याच पासत आमी उबे रावल्यात आनी हे क्लायमेट म्हणटा तें सगळें काबार करूंक उठोले. हे सगळे गोंयकारांक काबार करूंक उठोले. प्लीज सगळे गोंयकार तरणाटी यूथ स्ट्रॉंग येवन मेळात. ओके, इतलेंच काबार करून हांव काबार करता. फाल्यां आमची पणजे इलेक्शन. आय कम फ्रॉम पेंजीम. टुमोरो इज आवर CCP इलेक्शन. कॉस्मेटीक हे केलां सारकें. रोड सडनली ओवरनायट चकचकीत जाले. Okay, our constituency is led by Jennifer Montserrat. There were potholes. There is one activist there, Cecil Rodriguez. You must be knowing her. She has been fighting for potholes. I have put a Facebook post about the potholes. Now you go to see spruced up. You can see your face reflected in this. But that is also an eyewash. That it will be washed away soon after the elections. After the elections, and even Miramar Road is sarko chokchokit zala. And now they are coming. Now they are coming for votes. Kidak tumka votes diupache? For what? You are going to fight for Goa? No. You are going to finally follow your bosses. And we know who the bosses are. Your bosses are. So we will have to fight this issue. The CZMP was a very serious issue. We should not allow them to touch our coast, our beaches. And here our mountains, our hills, our fields, this entire Western Ghats, we want it to be declared, inscribed as a World Heritage site.
ओके आणि ते रेड्यूस केला आता फक्त 30 विलेजेस केल्या अशें करून करून हो गव्हर्नमेंट सेंट्रल आणि स्टेट दे विल फिनिश. And I don't want to make any political speech. Then immediately they say all these activists who are fighting, they are politically motivated. We are not politically motivated at all. It is our love for our mother Goa, that we are here. Irrespective of whether we are Hindus, Christian, Muslim, amka kai lagna. Our religion is Goan, Vaikarpan. We are Goans, our religion is Goa. And so let us stay united. Let us fight for Goa. Save Mole, save Goa. Thank you. Dev Barikut. थँक्यू प्रज्वल सर. नेक्स्ट जरीना दाखून जाण आपल्या भुरग्यांक गेले बापूय आसतले. फादर्स डे सेलिब्रेट कोच पयलें आपल्या भुरग्यांक दाखोवन दियाय. येस मुगे पायन तें केलां, मुगे पाय थिंग भागा रावल्लो त्या टायमार झूज चलता तेजो मुगे पाय थिंग आसलेलो. तें हर एकल्या भुरग्यान उडपा सारकें तुमी क्रिएट करून दवरय. आयज सन हांव उतर काबार कोच पयली एक मुगे सदांचो आवाज जो मुगेलो गुरू म्हणूंक शकता हांव तेका त्या आवाजाक संदेश. हे गोंय कोणाचें? हे गोंय कोणाचें? अरे हे गोंय कोणाचें? गोंय तर गोंयकारांचें. गोंयकार म्हण भायर सर गांव सांबाळपाक, गोंय सांबाळपाक. आनी हांव सजमतां गांव गोंय सांबाळपाक मोलेकार आमकां सालसेतकारांक ओ नोताक बार्देसकारांक ओ इलियासांक सपोर्ट कोतले म्हूण चिंतना आसतना तें डिस्टन्स बरें पयस आहा म्हूण. आयज आम तर तें चिंतवालें आम तुमच्या म्हाज्या आसपान आसलोलें. पूण हांव सहज वता आयज सन तुमगे मोतीतुलो हो कीड काटले आनी एक उतर तर आम तर काळें आमचे मोतीतुलें आमच्या काळजांतुलें म्हाका कित्या पडला हें तर उतर काळें आम म्हाका दिसता गोंय आमी जिखोन घेतले. देव बरें करूं. I've roamed all around the world, but never a moment I've seen situation and speak of Abu Dhabi, I speak of Saudi Arabia, I speak of so many countries, the governments are doing good for their people. And I come to tears when I see the way our government, the way India is being destroyed. It is really ridiculous. No respect for the plants. See the trees, see the state, the head is gone. There is nothing left in Mole. Nothing left. Years back we used to come picnicking here, admire wildlife. तीन साबासांची सुकणी असल्या तरी butterflies, insects all gone. And as many of you all spoke of Kierkegaard, I respect the gentleman. Is there here. It is really sad to see what is happening right now. The way the destruction that's going on, it's really sad. I don't think you all understand what are we in for. I am a student basically. I've done my research. I've worked in NIO. I know what are the pros and cons of what is happening today. Various speakers have tried to highlight it. But I don't know why the people do not seem to understand this. If youth are not going to step up and take the initiative of protecting our environment, who is going to do it for you? All these people are there today, they might be there for another few years. You are going to live tomorrow. You're going to live here, your children are going to be there tomorrow. You all are not going to step up. Who do you want to protect? What are you trying to protect? What is there if you're not going to step up today? Please come out, take the initiative, take the step and save Mole, save Goa. Thank you. बेळगाव सारखी शॉपिंग आता गोंयांत शक्य फक्त बॉम्बे बाजारांत. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याच बरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मुर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान,
शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोभेच्यो वस्तू गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार डिपार्टमेंटल स्टोर 18 जून रोड पणजी Handicraft shopping only at Bombay Bazaar.